नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान आज एकूच चर्चा आसा. सरकाराच्या विरोधान अपोजिशन पार्टी ज्यो आसा तांचें अलायन्स जातलें किंवा ना हो एक प्रश्न सगळ्याक चर्चेक आसा. आनी आयज आमी बारकायेन जर पळोवंक गेले जाल्यार गोंयभरांतल्या लोकांक दिसता की अलायन्स जावंक जाय. आनी ती कित्याक जावंक जाय तर सरकाराच्या विरोधांतलो एक रोश आसा पळय तो वयर येवंक लागिल्लो आसा. 3 टर्म आसलेलें हें सरकार, पूण लोकांक दिसता की आतां पुरो जालें. आतां आनी हें सरकार नाका, खंय तरी बदल जावंक जाय. आनी हें जेन्ना आमी म्हणटा पळय तेन्ना प्रत्येक मनशाचो एक व्हीव आसा पळय तो आमी पळयता. प्रत्येक मनीस ताजेर उलयता. राजकारणांतले लोक उलयतात, समाजांतले लोक उलयतात, त्याच बरोबर सामान्य वोटर आसा पळय तोय उलयता. आतां अशें जेन्ना विशय तयार जाता त्या टायमार बऱ्याच वेळा कितें जाता की राजकीय धुरीण आसा किंवा जेंकां राजकारण बऱ्यापैकी कळटा ते लोक हाचेर बऱ्यापैकी विश्लेशण करता आनी युती जातली जाल्यार कित्याक जातली आनी जावची ना जाल्यार ती कित्याक जावची ना हाची कारणां ते सांगता. आयज आमच्या स्टुडियोन आसात टीएमसीचे लिडर आनी गोंयच्या राजकारणांत बऱ्यापैकी एका विश्लेशकाची भुमिका आज पर्यंत जेंच्यांनी बजयल्या ते म्हणजे बाब ट्रोजन डिमेरो. हे आमच्या आयज स्टुडियोन आसा. ट्रोजन बाब, तुमचें स्वागत आसा. आज अत्यंत महत्वाचो विषय आसा आनी तो गोंयच्या भवितव्याचो विषय आसा. कारण कितें प्रत्येकाक दिसता की सत्ता बदल जावंक जाय, पूण ताका लागून विरोधी पक्षांचे अलायन्स जावप अत्यंत गरजेचें आसा. पण आजची जर एकूणच स्थिती पळयली राजकारणाची जाल्यार वेगवेगळी मतां व्यक्त केली वयता. म्हाका एक सांगात, राजकारणांतलो एक विचारवंत किंवा राजकारणाचो एक अभ्यासक तुमकां कितें दिसता ह्या विशयाचेर? सी, कोणीय सांगतलो, राजकारणी सांगतलो, कॉमन मनीसय सांगतलो की हो सरकाराचेर लोक वाजेले हेजो अर्थ कितें? हिका घरा धाडूंक जाय. आतां घरा धाडपाक ऑल्टरनेटीव कितें? आतां म्हाज्या मता प्रमाणे येस, अशें दिसता, उलोवपाक बरें दिसता, ते कानाक आयकोपाक बरें दिसता की एकठांय येवंक जाय. म्हणजे आतां सांगपाचें कितें भाशेन हे आतां जी आसात आयचे ओपोजिशन तितलेच लोक उलयतात की हे सगळे सरकारा कडेन सेटींग आसा. सेटींग आसतना तिंका जर सत्तेर हाडले फकत तोच सोदताले ते हेच सोदताले इतलेंच न्ही. कित्याक हे विरोधी आसतना तेंच्या कडसून खातात सत्तेर आसतले. म्हणजे जे आज विरोधान आसा पळय तांचेर विश्वास दवरपा सारकी परिस्थिती ना. इट इज इम्पॉसिबल. आतां उलयता ते पळयात न्ही. आनी कितें म्हाका सांगपाचें, पण हे सगळें जरी आमी पळयलें जाल्यार एक गजाल आसा, खंय तरी पर्याय जाय पडटा. आनी पर्याय जाय हेजो अर्थ कितें? इट इज बिटवीन द डीप सी एंड द डेवल म्हणटात ताका. पर्याय म्हणना ताका लोकांक, पर्याय तिंकां. पर्याय असो आसूंक जाय. म्हाका सांग, खंयच्याच पक्षान एक लोकांचो एक विश्वास जिखून घेतला की बाबा आमकां तुमी विश्वास, आमी आहात तुमच्या बरोबर आनी तुमच्या कडेन रावतले. हो विश्वास लोकांचो पयलो प्रश्न एक आसा. आतां हे 3-4 पार्ट्यो आहात, हेजो तर तुटोन येयले 15, कोणाक 5 आनी कोणाक हे एकठांय रावतले. हो प्रश्न लोकांचो नंबर 1. परत बीजेपी कडेन वयता आनी सरकार करतले. परत जे लोकांक दिसता आदी आतां म्हणटात ते आमी अलायन्स राखला, आमी वचोंक ना, म्हाजें वचूं येतालें. अरे कोणाक जाव तूं सद्याक? नंबर तेंचे कडेन आसा मरे. तोयल्यान ताका भायर दवरला घुसपट करपाक ओपोजिशनाची. ती फकत नाटकां. आतां सांगतात ते एसेंब्ली वाडोवन दिवंक जाय. म्हाका सांग, विरोधी पक्षांनी सांगचें आमी एसेंब्लीन हो प्रश्न, गंभीर प्रश्न जी आसलो लोकांचो, हो आमी सोडयलो म्हणून दाखोवचो. इतलो फाटीं पोंडा बाय इलेक्शन आसलें, थंयसर एक पेटिशन कोणें घातलें कॅन्सल करचें म्हणून. काँग्रेस तितून सहभागी आसले. कॅन्डिडेट वॉज फायटींग द इलेक्शन. तुमी इंटरव्यून जावपाक ते ओपोज करपाक हांव जालो इंटरव्यून. कोर्ट जरी तर काँग्रेस भितर आसली, म्हाका लोकल स्टँडींग नासली थंयसर. हांव मतदारी न्हू फोंडेचो आनी म्हाजे पाठी उबी राव, तरी हांव कोर्टान इंटरफियर जालो. आयची परिस्थिती तुका सांगता. सगळे म्युनिसिपालिटीन एडमिनिस्ट्रेटर घातले, सगळे विरोधी पक्ष चूप. बरोबर. एडमिनिस्ट्रेटर घालून सगळी सत्ता तेंच्या हातीन आहा, हे चूप. म्हणजे खरें खंय तरी विरोधाक हांगासर उलोवंक जाय आसलें, आवाज काडूंक जाय. आवाज काडला, आवाज कोर्टान असो जालो. हांव गेला कोर्टान, येतले फुडल्या विकान निर्णय. म्हणजे ह्या विशयाचेर तूं कोर्टान गेला? ह्या विशयाचेर कोर्टान गेलो. सगळ्यो म्युनिसिपालिटी तूं एडमिनिस्ट्रेट घालताय, तुजो मनीस करताय, तुज्या हातीन दिताय. लोकशायेची ही ती इन्स्टिट्यूशन ती सगळी लोकांनी चलोवपाचें. सिवीक हे ते खंय हात ओपोजिशन पुरय ना आनी कोर्टान येना. एक गजाल आसा, अपोजिशन सारकें ना
ताका लागून सरकाराचे फावला. पण आता एक विषय असा, आता लोक सगळे म्हणटा पळय ते अलायन्स जावंक जाय. अलायन्स जातले जाल्यार विरोधान कोण आसा? काँग्रेस आसा, गोवा फॉरवर्ड आसा, RG आसा, आप आसा. पण हांची भाशा जर पळयली जाल्यार ती वेगवेगळी दिसता. आणि अशा स्थितीन इलेक्शन अवघ्या 4-5 म्हयन्याचेर मागीर गोंयचें भवितव्य, पॉलिटिकल भवितव्य कितें? डेंजर. हे लोक सफर जाता. आयज जरी तो दुस्फोट जी जाता ऑपोजिशनान, ती दुस्फोट जाता लोकांचो विश्वासघात घेतलो हेंच्यांनी. लोकांनी एक धरलेले बाबा एकठांय जातले जावं कोणेन हेणेन घात घेतलो. गोवा फॉरवर्ड तेन्ना गेली. अरे गोवा फॉरवर्डांची कर्म केलां 2007 आयज पासून भोगता मरे आमी. 2017 जे कर्म केला ते लोकांक आज पर्यंत भोगता. आणि ते तेंच्यांनी सोडूंक ना. हिंका खोंट मारून भायर घातलेले तेन्ना. न्हू, आता एक गजाल आसा. काँग्रेसीन कितें केलें? काँग्रेसीन स्टेट प्रेसिडेंट बदललो. अमित पाटकराक काडलो, गिरीश चोडणकराक हाडलो. पळया कित्याक लागून हाडलो? तर आता इलेक्शन येयला, तांकां कोण तरी बरो मनीस जाय म्हणून हाडलो. मागीर हेका जर हाडला न्ही जाल्यार ताजी भुमिका आयज कितें? ताका बरो मनीस जावलो, बरो कलेक्शन करता आनी हाडटा पळय तल्लो. आनी कितें करपी तो? म्हाका सांग, हो मनीस जी आसा एक तो म्युनिसिपालिटी वॉर्ड जिखोंक शकना. इलेक्शनाक तो वयल्यान तो सांगता धडधडीत मायनॉरिटीज खंय येतले हेजेर मायनॉरिटीन खूब विचार करचो पडटलो. मायनॉरिटी खंय आयज आतां हांगा येवचे आदी केजरीवालान स्टेटमेंट गेलो, डोंट वोट फॉर द काँग्रेस. म्हणजे ती सायड गेली. गाडी गिरीश सांगता हे म्हणटा आमच्या मतदारसंघान वयतात आनी थंय तर कुंकळ्ळी इंटरफियरन्स करता. म्हाजी चॅलेंज आसा हो फटींग पळयता गिरीशाक. ताणें सांगचें आमी बेनावली आनी वेली आमी इंटरफियर जायना. सांगचें ताणें. तिनच्यो कॉन्स्टिट्युशन तुमी इंटरफियर जातात आनी तुज्या कॉन्स्टिट्युशन ते इंटरफियर जावंक शकना. आनी वयल्यान सांगतात मायनॉरिटी धर्म अधिकारी गुरू तांकां पयशे ऑफर कर. म्हणजे कॅथलीक रिलिजियस लिडर्स इकपा खातीर अशें हो बॅगात घेवन भोंवता बरो कंडक्टर मरे. हो घुसपट जर पळयलो आनी आयज आप आनी काँग्रेस हांचे जर पळयले जाल्यार ऑलमोस्ट अशें दिसता की युती हांच्या मदीं जावची ना. कशी जातली? केजरीवाल स्टेटमेंट केलो मरे काँग्रेसी मतां घालूं नका म्हणजे म्हणून. विशय सोंपलो. आता दुसरो विशय उरला पळय. आता एक विशय उरला पळय तो खंयचो? गोवा फॉरवर्डाचो. तोय गेलो. थंय फडफडटा आतां. आनी ताका बीजेपी खंय येता. कोण म्हणटात म्हाका खूब जाणें फोन केला ताका ईडीची भंय आहा. इतली मालमत्ता ती कसो एक्सप्लेन करतलो तो? आनी हांव स्वत मानूंक शकता एकूच ताका जी भायर दवरला ती फकत ऑपोजिशनाची दुस्पट. मदलो जो गोंधळ आहा पळय तो तयार करूंक जाय. हाका लागून ताका भायर दवरलेलो आसा. ताका भितर नाका येयनात ते. ना, एक गजाल आसा. बीजेपीक दर इलेक्शनाक अशें कोण तरी जाय पडटा. 2022 जे इलेक्शन जालें तेन्ना RG आनी मनोज परब आसा बीजेपीक लागून. आज कितें जालां? आज RG काबार जाल्या. आज उरला कोण? गोवा फॉरवर्ड. म्हणजे विजयाक भायर दवरपाचो, हो सगळो घुसपट घालपाचो, मदली मतां फोडपाचें आनी परत सत्तेर येवपाचो अशें कितें तरी बीजेपीन चिंतलां न्हू. चालू आहा तें काम. चिंतूंक ना. ते कामाक लागल्यात. तुमी फक्त चिंततात. म्हणजे प्रोसेस चालू आसा. प्रोसेस हो चालूच आहा न्हू. तो गेलो तो लंडन गेलो RG सपोर्टर आपणाक दिवचे म्हणून. ही एक फुलां आहा तेजी ती. आनी हो जी फटींग जी हाडला न्हू काँग्रेसीन ते आनी वाट लागली तुमचो. आता एक गजाल आसा. आज काँग्रेसची परिस्थिती आहा पळय. फाटल्या इलेक्शनाक काँग्रेसचे 11 आमदार निवडून येयल्ले. आयज तांच्याकडे केवळ 3 आमदार आसा. सत्तेर जर काँग्रेस येतली न्ही जाल्यार काँग्रेसीक आनी 18 आमदार हाडूंक जाय. पण काँग्रेसीन त्या पद्दतीचें काम मतदारसंघांनी चल्लां काय कितें? ते काम आतां करून काय फायदो ना. हें काम 4 वर्सांक करूंक जालें. पयलीं करूंक जाय आसलें. 4 वर्सांक करूंक जाय आसलें. तोच हांव सांगूंक सोदता कितें तो एक लोकांचो एक विस्वास घडोवन हाडूंक जाल्लो. बाबा कितेंय जावं हे फावटी आमी काँग्रेसीवर जाय जावं तेची चूक जाली. गोवा फॉरवर्डची चूक जाली आनी कोणाची चूक जाली. इंग्लिशीन एक म्हणणें आहा फॉरगिव्ह इज डिवायन. तेजे परत विश्वास दवरपाक ही मूर्खपणां पिछत धरूंक शकता पण विश्वास. आता आमी एक गजाल म्हणटा. विजय सरदेसाय आहा पळय तो गोंयांतलो एक मास्टर पॉलिटिशियन म्हणटा. आनी तो कित्याक लागून म्हणटा तर फाटलीं कांय वर्सांचो जेन्ना आमी अनुभव घेता प्रत्येक पॉलिटिकल हालचाली जाता पळय तातूंत तेजें कितें ना कितें आसता. पण आतां म्हाका एक सांग, आमी जेन्ना येदे व्हडले मास्टर पॉलिटिशियन म्हणटा पळय तेंच्या बुद्धीचो राजकीय अकलेचो वापर तांच्यांनी गोंय काबार करपाचो काय कितें? पळय गोंय काबार गोंयाचें कोणाक पडोंक ना. हिंकां फकत आपले स्वार्थाचें पडलां. आपले पॉलिसी तर पडटा पळय व्हड तथ्य राजकारणी व्हड राजकीय हांवें बरे राजकारण्याक पळयल्यात. तेंची नांवां पासून आनी लोकांक उगड आसना. जब तब तुजें सादता तब तक तूं शाणो. ज्या दिसा तुजें निसरप जालें गेलो तूं कितलीं राजकारणी जावन गेले. म्हाजोच आदलो गुरू दोतोर विल्फ्रेड डिसोजा तूं साळगांव वयचे. लोक विसर कोण डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा लोक विसरले. तो एक
पॉलिटिकल मास्टर त्या टायमा वयलो ना पॉलिटिकल मॅनेजमेंट बऱ्यापैकी जाणा आसलो म्हणे आनी इतलें सरकार उरलें कोणाकडेन जमना आयज पण हांगासर आतां एक गजाल आसा आमी हे सगळे म्हटले आतां गोंयकार सांगता की सत्ता बदल जावंक जाय बीजेपी आपल्या पद्दतीन वयता तांच्यानी एक सिस्टम धरल्या खंयची तोडफोडीचे राजकारण कर सत्तेर यो अर्द्या लोकांक भायर दवर सत्तेर यो ताज्या फुडें वचून जेन्ना ते निवडून येतले पळय तेन्ना तांकांच उखलून हाडून सरकार कर हें सगळें तेणें हें केलां पूण म्हाका एक सांग जेन्ना आज गोंयकार हें सगळें म्हणटा पळय तेन्ना मागीर गोंयकारांची ज्यो आशा आसा पळय अपेक्षा आसा पळय ताचें कितें मागीर गोंयकार सामको निराशे आयज न्हू कोणाचेर विश्वास दवरचो एका उडयलो एका ह्या आतां हो पक्ष जे येयलोलो कोणाक भायर उडोवन काँग्रेसवाल्यांक भायर उडोवन न्हू ते फटींग म्हणून हे व्हडले बापूय जाले आतां ह्या बापायक उडोवपाक हे भायर जे आहात थंयच आहात ते तेंच्या वांगडाच आहात ते आनी लोकांची दिशाभूल जाता आनी आज अशें एक डिस्कशन आसा की बीजेपी एक गेम प्लान करता एक खेळी खेळटा की काँग्रेसीक सायडीक दवरप आनी उरले पळय हे बाकीचे आरजी आसूं आप आसूं गोवा फॉरवर्ड आसूं तांकां एकी कडेन करप आनी मतां डिवायड करप हो एक सूर लोकांचो हें जाता आनी तितून जर सक्सेसफूल जालें जाल्यार कितें मागीर ते जावपाचे मार्गार आसा हें म्हाजें मत एकूच जावंक शकता देव आसा देवाचो हात जर तर फिरोंक लागत जाल्यार असले फोर्स कांयच नको जाले आतां तुमी कॉक्रोचूच खंयचे नासलेलीच जाले न्हू अचानक वयर येयले. जी आख्खे विरोधी पक्षांक 12 वर्सां जमोंक ना तें कॉक्रोचान केलें कॉक्रोचान केलें न्हू तो राजनाथ सिंग पासून गेलो आमचे पक्ष हो न्हू राजिनामा दिवपाचो दिवचो पडलो तांच्यान धर्मेंद्र प्रधानाक राजिनामो दिवपाक दिवचो लायलो. पडलो आनी आतांय येता पळय अजून पसून ते पार्लमेंटात तोंड दाखयना नाही आतां आनी एक गजाल आसा तुमी हो विशय काडलो गोंयचें राजकारण हें वेगळें पण सेंट्रांत जें चल्लां कॉक्रोच जनता पार्टी आसा ताच्या फुडें वचून शेतकरी आंदोलनां आहा 7 स्टेटींनी आंदोलनां चालू आसा मागीर वकील आसा पळय ते भायर सरलेले आसा आनी हें सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना अशें दिसता की दिल्लीचें राजकारण आसा पळय तें खंय तरी अडचणीन येयलां आनी फुडल्या 2-3 म्हयन्यांक तें कितें जावं शकता आनी तें जर जालें जाल्यार मागीर गोंयांत बीजेपीचें भवितव्य कितें आतां जी 5 दिसांक केजरीवाल गोंय येयला तर कितें तरी मिनींग आहा पूण ते बीजेपीक फायदो जातले ओपोजिशनाक फायदो जातलो हें सांगपाक मुश्कील आसा पूण तितून 5 दीस येवप हांगसर केजरीवाल कितें तरी घेवन येयला आनी डायरेक्ट ताणें प्रेस कॉन्फरन्स की काँग्रेसीक मतां घालून काँग्रेसीक मतां मारपाची ना म्हणून खतम बात सो हेजेर आमी सगळ्यांनी विचार करचो पडलो आतां जी लोक समजताले की एकठांय रावंक जाय एकठांय रावंक जाय एकठांय रावंक जाय ते कितें म्हणटले न्हू आतां आनी एक गजाल आसा कितें जालां सत्तेन जी भारतीय जनता पार्टी आसा पळय तांचेर मुख्यमंत्र्या पासून अनेक मंत्री आमदारांचेर लोक नाराज आसा मागीर लोक परत कितें करतले परत हेंकाच मतां मारतले लोक जेन्ना ऑल्टरनेटीव ना उपाय ना एके सायडीन तुका देवसा दिसता दुसऱ्या सायडीन तुका दोरया दिसती पडटा एकट्यान सुद्दां दापुड्या देवसाराक हेक मागतलो वा दोरयान उडकी मारपाचो पर्याय ना दुसरी तिसरो वाट ना सद्याची परिस्थिती म्हणजे काँग्रेस हो पर्याय जावंक शकना किंवा बाकीचे अपोजिशन पार्टीज हो पर्याय जावंक शकना आनी हो हाडला तो अध्यक्ष वयता तो भुरगो वचून उलयता अरे तो एक खूब मोताले म्हणून कारण तो लागलो सेटींग करूंक पूण तिका पडोंक ना हें कितें चल्लां तें तेका पडलो फकत इकपाचें मॅटर इज क्लोज बीजेपीचे आमदार सांगतात आमकां जावं तो आमी हांगासर कॅन्डिडेट हाडटले म्हणून आमकां जावं म्हणजे काँग्रेसचो कॅन्डिडेट जाय पळय तो आमकां जाय तो आमी हाडटले आमकां जाय तो ना हे बरोबर आसा कारण कित्याक 2022 जेन्ना इलेक्शन जालें पळय न्ही तेन्नाय असो एक गंभीर स्वरुपाचो आरोप जालो की 10 जाग्यांचेर म्हणजे 10 मतदारसंघांनी सुमार एक सेटिंग जालें असो एक आरोप त्या टायमार जालो अरे जालो न्हू जालो आरोप न्हू तो तें जालें सत्य Fact जालें तें. तें फॅक्ट जालो न्हू 17 इकरायेचेर येयलो मरे अलायन्स करूंक तो करू 3चेर कित्याक जालो तो आरोप म्हाका एक तो? सांगात आनी एक गजाल आसा आतां माणिकराव ठाकरे सारकिल्लो एक एक्सपिरियन्स राजकारणी आसा म्हाका एक सांग तो एक्सपिरियन्स राजकारणी अशा मनशाक एक 6 म्हयने आसतना अध्यक्षपदाचेर हाडटा गिरीशाक आनी तो फुडें पार्टी जिखतली म्हणटा हें नाटक कितें म्हणटा हें नाटक 2 गजाली आसात जेन्ना आमचो बाप केजरीवाल सांगता काँग्रेसीक मतां घालूं नाका आनी काँग्रेस बीजेपी वांगडा सरकार करूंक शकता हें म्हाका दिसता की वेणुगोपालाकूच इकतो घातला की बीजेपी सेंटराक तो अमको मनीस धाड गोंया म्हणून कित्याक तो वेणुगोपालाची थंय चुकूची सारकी ना राहुल गांधीशी चेंज जाता भाव जालोलो कळ्ळें तुका कितें तें पळय आमचो आमी आरोप करतले कोणे म्हणटले टार्जन बसलो उलयता म्हाका सांग तुमी ताका गोंया धरलो 17 आसले ते 11चेर येयले 11 जाले तामिळनाडूक धाडलो 18चे आसले 5 येयले जाले. पंडिचेर एक धाडलो 5चे 1 एक जालो जालो.
कितें म्हाका समजोंक ना अजुनी आनी ताकाच तुमी गुंगयतात ह्या हाटीन त्या हाटीन. सो द ओन्ली रिजन इज तो इज ए गूड कलेक्टर. तो कलेक्शन करता वयर पावयता आनी आपणाक म्हणजे एकूच गजाल आसा हांगासर की हे सगळें जेन्ना आमी पळयता पळय न्ही तेन्ना लोकांनी जो विश्वास दवरला पळय तो विश्वास सार्थ ठरतलो की ना हो आयज सगळ्यान व्हडलो प्रश्न आसा. पूण तेज्या फुडें वचून आनी एक गजाल आसा. प्रत्येकाक दिसता आज पळय सोशल एक्टिविस्ट उठटा, सर्वसामान्य मनीस उठटा आनी तो कितें म्हणटा की हे सरकार आसा पळय ते गोंय काबार करपाक येयल्या. जमनी विकतात, शेतां भाटां विकतात, कांयच दवरिना आनी कोणाचें आयकना. मागीर अशा टायमार आसा पळय ते मागीर लोक करतले ते कितें. आतां त्या कन्फ्युजनान विरोधी पक्षाक मतां पडटलीं, एक फ्रस्ट्रेशनान. हांव तुका एक सांग, फाल्यां काँग्रेसीक तूं 22 सीट दी, बरोवन घे. 3 म्हयने उडयतले सरकार. 22 दिल्यार उडयतले. 22 दिल्यार पूण उडयतले, नाजाल्यार उडोवपाचे लोकांनीच उडयलो आसतलो. 22 दी थिंगा आनी पळय कितें जाता. पळय कितें जाता तें. हांव राजकारण सोडटा. म्हणजे तूं आज जे उलयता पळय तूं कांय सुचक हिंट आहा पळय ते गोंयकारांक दिता आनी तुज्या जर घेवन गेले जाल्यार खरोखर तशें केलें जाल्यार मागीर गोंयकार त्रासान पडटले न्ही. कशें त्रासान पडटले, कशें त्रासान पडटात ते, कशें बी त्रासान पडटले. अशें तरी जावंक जाय आमी बाबा हिंका घालूंक ना, बरें ही पिडा येयली परतून. एक पयली गजाल जाल्यार कितें अलायन्स जायना थंयसरूच लोकांचे होप देंव. अरे हांव सांगता एलायन्स जावना केन्ना. आयज केजरीवालान सांगलें नो. म्हाका सांग, काल तो सांगता ते बेनावली ते कणकण कुकोरी केपें आनी तुमी बेनावली आनी वारे करता कितें. लोकांक पयलीं फोटीपणां करतात, इतली फोटीपणां करतात तुमी आनी इतून एलायन्स जातले. ना ना एक गजाल आसा. कितें म्हणून तुमी जे सुचक सांगला पळय अलायन्स जावपाची शक्यता कमी आसा म्हणून. कारण कित्याक तर हे सगळें हेंचे पळयलें आमी. केजरीवाल कितें उलयता तें पळयलें, ताच्या नंतर विजय सरदेसाय कितें उलयता तें पळयलें, गिरीश कितें उलयता हें सगळें आमी पळयलें. तें पळयल्याच्या नंतर दिसता की अलायन्स हांगासर जावपाची शक्यता कमीच आसा म्हणून. पूण म्हाका एक सांगात, हे इंडिपेंडंटली गेले जाल्यार मागीर हांचें भवितव्य कितें. कोण इंडिपेंडंट जातले. प्रत्येक पार्टी जर इंडिपेंडंटली गेले ते येयले परतून तेंच जाय न्हू थिंगा. बीजेपी हेंच जाय न्हू. तितून तेंच्यांनी गिरीशाकी थारायला न्हू. अरे जेन्ना सदानंद बाब तरणावडे अध्यक्ष आसलो 2022च्या इलेक्शनाक ताणें सरळ सांगलें मरे गिरीशान मान घालून टिकेट विकपाच्यो. म्हणजे तांकांय खबर आसा. अरे ते लोक फकत पळयता कितें ना, तूं खांडेकराक टिकेट दिली गिरीशान जाल्यार खांडेकार ताका पळय ना बीजेपीन दिला पयशे खांडेकराक टिकेट दी म्हणून. हे लोक ती सायड पळयना तो जाण. ते मागीर कळटा अरे तूं चित मरे बीजेपीचे हाडले मायकल लोबो सालिगांव तिंका टिकेटी दिल्यो गेले ते. न्ही आतां एक गजाल सांगात म्हाका, जे डिफेक्टर हांगाच्यान बीजेपीन गेल्या तांचो फ्युचर कितें. लोक परत त्याच लोकांक मतां मारतले कारण ते काँग्रेसच्या हेजेर निवडून आयिल्ले न्ही. आतां तूं पळय, तूं सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी घे, थंय आसा रुदॉल्फ. थंय देरेपेन हो आपलें ऑफीस उगडटा बाबूश मानसर. थंय आदलो आहा टोनी. आतां हे 3 जाण ते घोणोन तो एक्चुली काँग्रेसचो सीट आनी थंयसर एक इतिहास आसा की थंय कॅथलिकूच जिखोन येता. ते फाटीं तुमी जिल्लाचें सीट ओगडायलो म्हणसरलो आजी घेवन गेले ते कित्याक गेले. ते एक बाबडे शायनी म्हणून चेडूं घातलें जिल्ला आदलें ते शुअर शॉट. ताका तुमी लास्ट मिनटाचेर काम करून दिलें ना. सो कितें चिंताय तूं आतां. म्हणजे हो आत्मघात आसा पळय हो स्वता हे करून घेतात आनी कितें करतले. एक गजाल जाता सदांच आमी बारकायेन पळय लोक कितें म्हणटा हे सेटिंगां करतात, हे कितें ते आपले उखलतात आनी हे पळयतात आनी 5 वर्सां लोकांक त्रासान उडयतात. अरे म्हाका सांग, कालचे वाटी पणजी टिकेट कोणाक दिली. बाब एल्विसाक दिली. एल्वीस सोदतालो कुंकोळी, ताका काडली आनी हांगा दिली. ताका हांगा दिली. आनी बाबुशान कितले दिले ताका दी म्हणून ती. हे सगळं उलयतात मरे पणजे वचून मोवानी सांगतालो तुका. आनी ताका बळीचो बकरो गेलो कोणाक एल्विसाक. पूण आज तुवें ज्या पद्दतीन काँग्रेसचेर गंभीर आरोप केला कसले गंभीर हांवें आरोप करूंक ना आनी सत्य परिस्थिती सांगल्या न्हू आनी ते आरोप लोकां पर्यंत जर पावले आनी लोकांनी ते तकलेन धरले जाल्यार मागीर कितें. उलयता तुजे हांव लोकां मदें खाता मरे. म्हणजे लोक जे उलयता ते तूं सांगता. हांव तें सांगता. एक तर तुमी सुदरा नाजाल्यार सोंपा. सोंपले इतले लोकांक सोंपयले. हे सोंपनात, हे गब्बर जाल्यात. बरें आतां म्हाका एक सांग, गोंयकारांक आतां पर्याय कितें. हे कोणूच सारकें ना जाल्यार पर्याय कितें. डिफिकल्ट. हांवें म्हटल्यार ओन्ली गॉड कॅन सेव गोवा. मनशाच्या हातीन पर्याय ना. म्हणजे एक गोंयकारांक जो होप आसलो अलायन्साचो तो हांगासर विशय सोंपलो एलायन्साचो. पूण म्हाजो विश्वास आजुनी देवाचेर आहा
काय ना काय कोणें चिंतलेलें काँग्रेस पार्टी इतली जावंक शकता म्हणून तर कितें जावन अवसर वचोंक शकता पूण ह्याच फाटीं हे तेंच्या हातीन दित तर पाड पडलेत ते आनी ना बरोबर. चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया एक कॉक्रोच शब्द वापरता, कॉक्रोच पार्टी वयर येता आणि जे अपोजिशनाक न्ही कोणाकूच 12 जमोंक ना वर्सां पळय, जावन ऑपोजिशनाक कोणाकूच जमोंक ना पळय ते तांच्यांनी करून दाखयले. ताच्या फुडें वचोन शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधानांक तांच्यांनी राजिनामो दिवंक लागलो. ताच्या फुडें वचोन ते आतां पंतप्रधानांक सांगता तूं राजिनामो दी, मोदीक सांगता ते तूं राजिनामो दी. ताच्या नंतर तिसरो राजिनामो आहा पळय तो अमित शहाचो म्हणून सांगता ते. म्हणजे ते जर पळयले आनी ज्या पद्दतीन वयर चल्लां तो गडकरी आनी- हालायणीन हय आनी ते जर पळयले आनी देवाची जर त्या पद्दतीन कृपा जाली जाल्यार कितेंय जावं शकता. माझे कॅल्क्युलेशना प्रमाणे जी घडले तो देवाचो हात नासतना जावंक शकनासलें. आनी तेजे परिणाम गोंयांत जावं शकता. ऑफकोर्स आख्खे इंडियेक जातले आनी तें जालें जाल्यार वेगळें चित्र हांगासर कितें तरी आसूं शकता. वेगळे चित्र जातलें. बरें, आतां तूं एका पॉलिटिकल पार्टीचो लिडर, TMCचो. तुजी पार्टी आसा पळय आनी ते पार्टीच्या अनुशंगान पार्टी धरून तूं लोकांक गोंयकारांक कितें सांगूंक सोदता? एक हांव सांगूंक सोदतां आनी हांव उलयतलों की ह्या कन्फ्युजनान आमचे पार्टीन हे फावटी पयस रावपाचें. हितून इलेक्शन लडोवपाचें ना. ह्या चिखलान आमी पडपाचें न्हू हें म्हाजें मत आहा. हांव तें मानतलों. कळ्ळें तुका? कालचे फावटी जेन्ना 8% TMC कोणूच नासलो म्हजो ते येयले रातयान आनी आतांय करूं शकतात ते प्रूव करूंक हें ना. बट म्हाजें सांगणें तें आसतलें की हांगा ह्या चिखलान आमी पडचे न्हू. सोडून दी हिंगा कितें करता तो चिखल घेव करून न्ही तिंका सोडून दी हिंगाच करून दी आमी भायर रावया हें म्हाजें मत सांगतलो हांव. म्हणजे एक तर- आयकतले ना आयकतले तो प्रश्न दुसरो. म्हणजे तुमी ह्या चिखलान पडपाचे ना. पडचे न्हू. अपोजिशन पार्टीज आहा पळय तांकां जाय तें करूनी एकतर तांकां जाग्यार येवनी आनी सत्तेर येवनी न पेक्षा तेंच्यांनी अशेंच फुटीर रावन गुणो गळ्यान बांदून घेवनी येवन असो तेजो अर्थ जाला. तेंच्यांनी गोड्याक गुणो बांदून लोकांच्या गोळ्याक घातलो न्हू. हें प्रश्न हाडलो. लोकांच्या गळ्यान फास घातला. फास घातला. लोक पळयता बरें पळय कोणाचेर विश्वास दवरतले. बरें करून विचार कर हेजेर. ना बरोबर. कारण कितें अपोजिशनान जे लोक आसा पळयात न्ही ज्यांची आयडियोलॉजी अपोजिशन पार्टी बरोबर आसा ते लोक अक्षरशः त्रासान पडलेले आसा आनी तेंचे परते परते म्हणणें आसा की हांच्यांनी अलायन्स करूंक जाय पण तें अलायन्स जायना आनी तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे ते जर जालें ना जाल्यार ह्या लोकांचो अपेक्षा भंग जातलो. भंग न्हू तेंच्या गोंयांत तेंच्यांनी गुडो घालून तेंच्या लोकांक उडयतले. लोकांक पळयतले. ट्रोजन बाब तुमी आयले. आज जो अलायन्साचो विशय आसा आनी त्या विशयाचेर तुमी एक उजवड घातलो पूण तरी सुद्दां लोकांक एक होप आसा आनी लोक चिंतता कितें म्हणून की BJP सत्तेर आसलेलें सरकार घरा वचून दुसरें एक सरकार येवंक जाता. ते कशें येतलें पळय ते लोक जाणा आनी बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी आसा पळय ते जाणा. लोकांनी इंचेर विश्वास दवरचे सांगून देवाचेर विश्वास दवरपाचो आनी मत मारपाचें तें करपाचें लोकांक. आनी काय ना. ट्रोजन बाब तूं स्टुडियोन आयलो हाचेर बऱ्यापैकी तुवें सांगलें आनी फॅक्च्युअल जें कितें आसा पळय तें लोकां समोर मांडलें त्यामुळे तुमकां धन्यवाद. थँक्यू.